आमच्या गोंयान आनी एक डकैती जाली, आनी एक लुटमार जाली। बायणां एका फॅमिलीक कोण तरी रातचे येयले, तेंच्यान तांकां बांदून घातले, मारले आनी तेंचे घरांतले जे पयशे आसले, भांगार आसले ते घेवन पळले। आयज जे आमी 2017 सांगताले की हे गोंय उरपाचें ना। आयज जो मायग्रंट इन्फ्लक्स गोंयान जायत आसा आनी तेचो कंट्रोल ह्या सरकाराचो कसलोच ना, अनचेक्ड आसा आनी हेका लागून आमचे गोंयकारांचे लायफ हे डेंजरान आसतले। गोंयान चोरयो जातले, मर्डर जातले, घरान येवन मारतले, घरान येवन लुटतले, रेप करतले, सगळे गजाली आयज जायत आसा। हेच्या वयल्यान आयज सिद्ध जाता, परत एकदा सिद्ध जाता की गोंयची लॉ अँड ऑर्डर आसा ही टोटल कोलॅप्स जाल्ली आसा। कसलोच भंय हो पुलिसांचो नाल्यार सरकाराचो ह्या चोरांक, हे जे कोण क्रिमिनल आहा तांकां पडलेलो ना आनी कसलोच तांकां ना। आयज एक्चुअली सीएम प्रमोद सावंत जो आसा, होम मिनिस्टर, तेणी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय की हे जे कितें जाता हो फेलियर एक्सेप्ट करपाक जाय। एवरी टायम आमी एकूच आयकता स्टेटमेंट की आमी तांकां चोरांक धरतले, तांकां आमी स्ट्रिक्ट एक्शन तेंचेर घेतले आनी आमचे पुलीस काम करता, हेंच जाता। आयज आमचे क्रायम आडोवपाची रेट आसा पळय खूब कमी जाल्ली आसा। आमी म्हणटा तांकां आमी मागीर धरता, सोदता, हें करता, तेच गजाली आमी उलयता, पूण आयज क्रिमिनल्स गोंयान दिसान दीस वाडत आसा, क्रायम्स दिसान दीस गोंयान वाडत आसा। आयज लोक आपल्याच घरान सेफ ना। हेच्या पयलीं म्हण रस्त्याचेर सेफ नासले, नाल्यार भायर खंय गेल्यार सेफ्टीचो प्रॉब्लम आसलो। आयज स्वताच्या घरान, स्वताच्या फ्लॅटान, स्वताच्या बंगल्यान आयज लोक सेफ उरलेले ना। आयज रातचे हेच्या पयलीं आमी जेन्ना डोर टू डोर करता, आमी पळयता 7, 7:30 लोक गेटीक लॉक मारता, भायल्या गेटीक, कंपाऊंडाच्या गेटीक लॉक मारता। घराकडे घरान जर एंट्री पासून मेळ्ळी जाल्यार 7:30, 8 जाल्या उपरांत लोक ग्रिल मारले आसता, ग्रिलाक लॉक आसता, दाराक लॉक आसता। लोक आयज गोंयकारान तांकां उलो पासून मारलो, आंटी, काकी, काका, भाई सुद्धा म्हटले जाल्यार सुद्धा लोक आयज भायर येवपाक भियेता। आयज आपल्याच घरान ही परिस्थिती ह्या सरकारान आमचेर करून दवरलेली आसा, आमच्या गोंयान ही करून दवरलेली आहा। आयज जर आमी आतां जागे जायना आनी आमचे वोट जे हांकां मारता एवरी टायम ते जर आमी चेंज करिना आनी फक्त रिलिजनाच्या नांवाचेर जर वोटींग करीत रावले जाल्यार आमचे गोंय आमच्या हातीन उरचें ना आनी तुमचें घर साल्वार उरपाचें ना, तुमी तुमच्या घरान साल्वार उरपाचें ना। आयज दुसऱ्याच्या घरान डकैती जाल्यार, दुसऱ्याच्या घरान लुटमार जाल्यार फाल्यां तुमच्या घरांनी लुटमार जावपाक शकता। तुमची लोकां, तुमचे CCTV कसल्याच कामाक येवपाचें ना, हें लक्षांत दवरा। कित्याक आयज पुलिसांचो भंय, ह्या सरकाराचो भंय ह्या क्रिमिनलांक पडलेलो ना। आयज इंडियेंतले सगळे तरेचे क्रिमिनल गोंयान येवन सुशागाद रावतात। जे थंय तडीपार जाल्ले आसता ते हांगा पुलीस कार्डां करता आनी लेबर म्हणून काम करता, लोकांगेर कामाक वयता आनी चोरयो करता। आमी डोर टू डोर करतना पळयता, तीस खंय तरी आमी शिरसय डोर टू डोर करताले, एकटो भुरगो बरो कपडे घालून भोंवतालो आनी आपूण मोनो म्हणून सांगतालो, आपणाक उलोवंक येना म्हणून, एक पेपर दिवन लोकां कडल्यान पयशे घेतालो। जेन्ना तो आमी डोर टू डोर करताले तेन्ना तो एका घरान गेलो आनी तें घर अशें सकयल आसलें, तितून एकटीच बायल रावताली। त्या बायलेन ताका विचारलें की बाबा तू कितें जाय? तो तिका बायलेक विचारता, तुम घर में अकेले हो क्या, काय विचारता, तो बायलेक विचारता। म्हणजे त्या भुरग्याक उलोवपाक येताले आनी ते बायलेक सांगलें, त्या बायलेक कळ्ळें की कित्याक विचारता। ती सांगलें नाही, अंदर आनीक भितर 4-5 जाणां आसा म्हणून घरान आमच्या। आनी हें सांगल्या बरोबर तो पळलो आनी वयर घरान गेलो, दुसऱ्या घरान गेलो आनी थंय तो मोनो म्हणून तिणें दाखयलें, तेणें ताका पयशे दिले। फुडल्या घरान गेलो जेन्ना त्याच घरान आमी पावले तेन्ना आमी ताका विचारलें जाल्यार तो डायरेक्ट त्या घरांतल्यान ताका प्रश्न करतात तो पळोवन गेलो, धांवून गेलो आनी रावंक पासून ना। आनी असल्या लोकांक आमी आयज गोंयकार एंटरटेन करता, ते कितें करता ते सर्वे करता। दुसरे म्हटल्यार जे आयज प्लास्टीक घेवन सायकलीचेर जे बालद्यो, प्लास्टीक कळसुले घेवन जे येतात आनी ते आख्खे गांवभर भोंवता। आमी डोर टू डोर करतना आमकां कितलेच फावटे मेळटा, आमी हेच्याय पयलीं पुलिसांक सांगलेलें आसा, लोकांक सांगलेलें आसा, परतून सांगता, हे जे आयज गांवांत भोंवता, स्पेशली आमी थिवी गांवांत जेन्ना भोंवता तेन्ना कितलेशेच थिवीची आमची घरां बंद आसा, कितलेशेच जाणटे आवय बापूय थंय रावतात, भुरगे भायल्या गांवांत आसा। सो जेन्ना हे भोंवतात तेन्ना ते फूल सर्वे करता, त्या घरान कोण आसा, ती आंटी सदांच एकटीच उरता काय, ती माय सदांच एकटीच आसता काय, तो अंकल सदांच एकटो आसता काय, तो भाऊ एकटोच सदांच घरान आसता काय, हे ते सगळे निरीक्षण करता।
हे निरीक्षण केल्या उपरांत ते आपलो रिपोर्ट दिता कोणाक आपल्या टोळयेक आनी ते मागीर थंयसर लूटमार करपाक जाय, चोरयो करपाक जाय, घरां फोडपाक जाय, हे सगळे कारस्थान ते करता. सो लोकांनी लक्षात दवरपाक जाय की हे जे बालद्यो घेवन येता, हे जे तुमच्या घरांत भीक मागपाक येता, नाल्यार आनी कितें घेतात, नाल्यार देवाच्या नांवान साईबाबा घेवन येताले, आनी कितें घेवन येताले, तांकां प्लीज तुम्ही एंटरटेन करू नाका. हे तुमच्या घराची सर्वे करता, हे लक्षात दवर. आणि तुम्ही जेन्ना लेबर पासून घरान हाडटात, जेन्ना मायग्रंट लेबर तुमच्या घरान कितें कामाक येता, तुम्ही लक्षात दवरा की तुमचे घर हे फुल स्कॅन जाता. घराच्यो वाट्यो खंयच्यान ग्रील आसा, खंय ग्रील ना, खंयच्यान एंट्री करपाची, खंयचे विंडो आसा थंयच्यान एंट्री करपाक मेळटा, घरान कोण आसता कोण नासता, सीसीटीव्ही खंय आसा, कुत्रे आसा काय ना, सुणे आसा काय ना, हे सगळ्याचो सर्वे जाता. आणि हे आयज गोंयांक आमच्या थ्रेड जाल्ले आसा. आणि हे थ्रेड इतल्याक लागून जाला कित्याक आमचो गव्हर्नमेंट टोटल फेल जाल्लो आसा हे कंट्रोल करपाक, हे मायग्रंट इन्फ्लक्स. सो लोकांनी विचार करपाक जाय. फुडलो जो सरकार येतलो, फुडले जे तुमचे वोट जे पडटले झेडपी इलेक्शनाक जावं फुडल्या इलेक्शनाक, हे विचार करून मारा. जर तुम्ही विचार करिना आणि रिलिजनाच्या नावाचेर जर तुम्ही वोट करपाक लागले जाल्यार आमची गोयची परिस्थिती अशीच उरतली. आमच्या घरांत डेकोटी पडत रावतले, लुटमार जायत रावतले. आमी आमच्या गोंयानूच आनी आमच्या घरानूच सेफ उरपाचे ना. सो हे कितें जे घडलां, हे वायट घडलां, हेची वॉर्निंग आमी 2017च्यान दीत आसा. आनी खूब कितें जावपाचें जर विचार लोक बदलिना, लोक आपले मत बदलिना आनी मताचो व्हॅल्यू जर दवरिना, लोक जर मत आपले विकपाक लागले, एनवेलॉपाक घेवन जर वोट करपाक लागले, आणि ह्या लँड डिलरांक जर आमी वोट करपाक लागले, आणि ह्या मायग्रंट लवरांक जर आमी वोट करपाक लागले, जाल्यार अशी परिस्थिती येतली की आमी आमच्याच गोंयांतल्यान नश्ट जातले, काबार जातले. सो विचार करा. असले डाकयटी जर जावपाक जायना, असले लुटमार जर जावपाक जायना, तुमची मायंडसेट बदला, तुमचे वोट बदला. देव बरें करूं.